सर्गेस्त राजीव गांधी हांची 28वी पुण्यतिथी मनयली. गोय काँग्रेस गटान काँग्रेस भवनात तांचे फोटो फुलां घालून आर्गां ओंपली. हे वेळार विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकार, आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड, आमदार निळकंठ हळणकार आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. भारत देश फुडें व्हरपा खातीर तेंचे कॉन्ट्रिब्युशन आनी फक्त ते उलोवप इतले पुरती मर्यादित न्ही. आतांची लिडर जे आसात, आतांचे पंतप्रधान जे आसात, ते फक्त उलोवपाचें काम करतात, भाशण करतात. पूण तेमी आपल्या टायमार कार्य केल्लें आसा, तें कार्य जें इतलें केलां आनी बरें काम केल्ले कारणान जे आज आय टी भितर कशी तरक्की केली, कशे पद्दतीन तेमी पावर म्हणटा दिले, युथाक कसो अधिकार दिलो, 21 वयल्यान 18 हाडलो, मतदानाचो हक्क दिलो, तेजे भायर पंचायतीक ग्राम पंचायत, जिल्ला पंचायत हांकां सामकें पावर दिले. म्हळ्यार जो प्रत्येकाक ग्रासरूट लेवलाक सुद्दां रुरल एरिया ग्रासरूट लेवलाक सुद्दां हे प्रत्येक गजाली पावपाक जाय, सगळें भक्कम उरपाक जाय अशें तेणी हें केल्लें आसा. पूण तेणी प्रॅक्टिकल तेमी केल्लें जें आमचे फुडें आसा. ताका लागून काँग्रेस पार्टीच्या वतीन आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेंकां आर्गां ओंपतात आनी तेंचें जें कार्य आसा तें फुडें व्हरपाक आमकां गर्वान म्हणून सांगूं दिसता आसा की आमी ह्या पार्टीचे घटक आसात, ज्या पार्टीचे लिडर जावन गेले आनी तेंचे कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा, तेंचें कार्य जें केल्लें आसा तें आयज आमी तेचें फळां आमी तांकता म्हणटा अशें आनी तें करून फुडें वचपाचें आसा. आमी सगळें तेंकां आर्गां ओंपतात. राजीव गांधी बाबा उलयता आसतना आमी एकूच उगडें आसत बरें तें वॉट ही हॅज डन सॅक्रिफायस फॉर आहा डायींग फॉर द नेशन इन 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 सर्वीस. आज बारीकसो मनीस तर एक बारीकसो मनीस तर एक गव्हर्मेंट जॉब आहा तो दोतोर एक्सपायर जाता गव्हर्मेंट जॉब गव्हर्मेंट हेजेर ड्युटीचेर जाल्यार आमकां आमी कितले उलयताय. सो जस्ट इमेजीन प्रायम मिनिस्टर आसतना ही वॉज एसॅसिनेटेड. None of the other parties have a right to talk to against him. We will remember our late Prime Minister well if we do our duties well and work towards bringing the party into people's court, which is doing something for the people on behalf of the party. Chaglyangaj, Jawaharlalang, I think is a good memory for all of us of such a great Prime Minister. And certainly we wish and pray for the family who understands the needs of the country and understands the loss. आयज 28 वर्सां जालीं देशाचो फुडार चिंतपी देशाक कितें जाय आसलें हे विचार घेवनूच एके परिस्थितीक राजकारणान येयलो एक विजन घेवन. पूण काळान तेजो घात घेतल्या कारणान देशाक जें दिवपाक जाय आसलें तेजी अपेक्षा तेजी दिवंक जालें ना. तेणें एकदां बरोवन दाखयलें की फ्रिडम स्ट्रगला टायमार जें इंडस्ट्रियल रिवोल्युशन चलतालें तें भारत देश आमचो इंडियेक खंय तरी मीस जालें आनी हेच्या अभ्यासा उपरांत तेणें इलेक्ट्रॉनीक रेवोल्युशन चुकोवंक जायना म्हणून खास करून युथा खातीर तेणें इलेक्ट्रॉनीक रेवोल्युशनान स्टार्ट केली आनी तेच्या खातीरूच आयज आमकां आय टी सॅक्टरान प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकार पणजी.